क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आज आमी संभ्रमताव जेजूच्या कुडी आनी रक्ताचें फेस्त, दाबाजेक फेस्त. आनी ह्या फेस्ता दिसा आमकां आसात वाचपां द्वितीनियमांतले आनी तशेंच जुवांवच्या वांजेलांतले 6 अध्याय 50 वळ तावन 50 वळी म्हणसर. ह्या फेस्ताक आमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचें लिसांव जावन आसा जेजूस. जेजू म्हणटात तीं उतरां भोवस आपुरबायेचीं, कित्याक जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां आमच्या जिवितांत हर एक दीस आमी पाळणंत आसांव. पवित्र येवकरिस्तांत आमी वांटो घेवचो, येवकरिस्त आमी भेटयत आसतना आमकां सुमेस्तांक आपोवणें आसा. जेजूचें म्हजें मांस तुमी केल्ल्या करीत, म्हजें रगत तुमी पियेल्ल्या खातीर करीत, तुमच्या जिवितांत जीव आसचो ना. दुसऱ्या वातिकान सभेंत सांगिल्ले प्रमाणे येवकरिस्त जावन आसा आमच्या जिविताचें शिखर आनी उगम. आनी ह्या उतरां प्रकार आमच्या जिवितांत आमी पवित्र येवकरिस्त खंयच्या रितीन सेवूंक जाय, खंयच्या रितीन आमी भेटोवंक जाय आनी तशेंच खंयच्या रितीन हाचो आमी उपयोग करूंक जाय आत्मीक जिवितांत आमकां सुमेस्तांक घटाय मेळचे खातीर. पयल्यान पयलें आयचें पयलें वाचप मोगाळ भाव भयणींनो आमी काडटाव द्वितीनियमांतलो 8वो अध्याय. हांगासर देव मोइशे मुखांत्र लोकांक कितें सांगता. देव मोइशे मुखांत्र लोकांक सांगता की मनशान उंड्या वरवीं मात्र जियोवचें न्हय, बगार हर एक उतर देवतावन येवच्या हर एका उतरा मारिफांत आमी ह्या संवसारांत जियेताव म्हणून. आनी थंयसर मोइशे मुखांत्र देव तांकां एक चरित्र कळयता. तुमकां तुमच्या गुलामपणांतले सुटोवन हांवें अरण्यांत तुमकां हाडलें. ह्या अरण्यांतल्या कश्टां दगदा मुखांत्र तुमचो हंकार उणो करूंक आनी तशेंच तुमच्या जिवितांत जाय पुरतें जें कितें तुमकां जाय तें दिवच्या खातीर हांवें तें दिलें. आनी तुमकां मान्ना दिलें आनी तशेंच कडपांतलें उदक दिलें. आनी इच्छू आनी जीवदाळी आशिल्ल्या त्या अरण्यांत तुमकां राखलें आनी सांबाळलें आनी तुमकां हांवें आपोवन हाडलें त्या बसयल्ल्या गांवाक. आतां आमी वांजेल पळयल्ल्या तर वांजेलांत आमकां अशेंच एका रितीचें गणीत जुवांवच्या 6व्या अध्यायांत आमी पळयताव. जेजून अजापांनी अरण्यांत लोकांक मासलें जेवण दिलें आनी तें जातच जेजू कफरनांव आयलो. आनी कफरनांव आयिल्ल्या वेळार लोक सोदून ताका थंयसर आयलो आनी जेजू कितें म्हणलो, तुमी सोदून आयल्यात म्हजी उतरां आयकोंक न्हय, बगार तुमी हांवें दिल्लो उंडो खावन दोशी जाल्यात आनी त्या देखून हो उंडो तुमकां गरज आसा म्हणल्या खातीर तुमी म्हजो फाटलाव करना आयल्यात. पूण नश्वर उंड्या खातीर तुमी वावुरचे न्हय, बगार सर्गींतावन येवच्या उंड्या खातीर तुमी वावरूंक जाय. म्हणटच जेजू सांगता, हांव जावन आसा उंडो सर्गींतावन देंवन आयलो. आनी उपरांत तो जुदेवांक सांगता, म्हजें मांस तुमी केल्ल्या करीत, म्हजें रगत पियेल्ल्या खातीर करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना म्हणून. पूण आज आमी हे फेस्त आचारसुचेच्या संदर्भी मोगाळ भाव भयणींनो आमी समजून घेवंक जाय. जुदेवांच्या त्या संप्रदाया प्रमाणे तांकां रगत सेवंक नातलें आनी एक तांणी बोकऱ्याक या खंयच्याय मनजातीक सॅक्रिफीस दिता आसतना तें रगत तांणी सोडूंक आशिल्लें. तें रगत तांणी सेवंक नासलें, कित्याक तें रगत जीव जावन आसा आनी त्या देखून जीव तांणी सेवंक नसो. तो जीव देव आसचो, त्या देखून रगत तांणी सेवंक नासलें आनी कोण रगत सेवता तांकां कठिणायची शिक्षाय मेळटाली. पूण ह्या घडये जेजू सांगता, म्हजें रगत तुमी पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना, म्हजें मांस केल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. म्हणटा आसतना हांगासर जुदेवांक एक दुबाव आयलो. हाणें आपणाचें रगत आनी मांस दिवचें कशें हें चिंतप आमच्यान केदीकच स्विकार करूंक जायना. आनी त्या घडये जायते ताचे शीस ताका सांडून गेले. आनी ह्या घडये जेजू परत सांगता, म्हजें मांस तुमी केल्ल्या करीत, म्हजें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. आनी निमाणे दिसाक जो कोण म्हजें मांस खाता, म्हजें रगत पियेता, ताका हांव जिवंत उठयतलो म्हूण. ह्या उतरांचो अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. भाव भयणींनो, आमच्या जिवितांत आमी
आत्मीक रितीन पळोवचें तर आमकां एक जीव दिवचो गरजेचो आनी हो जीव आत्मीक जीव आमचे थंय घट उरल्यार उरिल्लें जिवीत आमचें संवसारीक जिवीत बरें जाता म्हणल्याक कांय सुद्दां दुबाव ना. आमी जर तर ह्या जिवितांत जेजूच्या जिवितांत वांटेली जाल्यार तर आमकां खंडीत जावन त्राण आनी बळ मेळटलें. आमच्या जिवितांत आमी सोंसचे ते कश्ट, आमची दूख, आमचे दिसपडटे तेन्ते सावां हाचे वयर जैत व्हरूंक आमकां त्राण आनी बळ मेळटलें. आनी त्या देखून सांत पावल पयल्या कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 11व्या वळींत 11व्या अध्यायाच्या 29व्या वळींत अशें सांगता, कोण म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता तें ताणें साद्या समजणेन तें ताणें घेवंक जाय. कित्याक ना समजणेन कोण तें मांस खाता आनी रगत पियेता ताचे वयर देवाचो तो राग बेस्तलो म्हणून. हें आमी समजत आसतना आमच्या जिवितांत पवित्र येवकरिस्ताक आमी कसो महत्व दिता म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. याजक त्या उंड्या आनी त्या वायनाचेर आपली उतरां जेजूचींच उतरां उसारता आसतना थंयसर एक अजाप घडटा आनी तें अजाप जावन आसा त्या उंड्या आनी त्या वायनांत आसले तो अंश, तो मुख्य अंश म्हणटा आमी, तो जेजूचें मांस आनी रगत जाता. भायल्यान तो आमकां उंडो जावनूच दिसता जाल्यार, भायल्यान आमकां तें तो वायनच दिसता जाल्यार ताचो मुख्य अंश जावंक पावता जेजूचें मांस आनी जेजूचें रगत. हाका इंग्लीश भाशेंत आमी म्हणटा ट्रान्सबस्टॅन्सिएशन म्हूण सांगल्यार ताचें सबस्टन्स, तो भोवूच मुख्य अंश तो बदलता आनी जेजूचें मांस आनी रगत जाता. आतां आमी हो उंडो आनी हें रगत पिवन जेजूची कूड आनी रगत आमी सेविल्ल्या उपरांत आमच्या जिवितांत कसली बदलावण जावंक म्हणलें तें समजोवचें गरजेचें. कसली बदलावण जावंक जाय? आमी जेजू बरी जावंक जाय. जेजू बरी म्हूण सांगल्यार कशें? जेजू आपल्या जिवितांत ताणें उदारपण दाखयलें, भक्षणाच्या स्पिरितान तो जियेलो, मोग ताणें दाखयलो, अजापां करून लोकांक तो पावलो, हर एका रितीन लोकांचे कश्ट उणें करूंक ताणें प्रयत्न केलें. आनी तितलें मात्र न्ही, जिवंत जाल्या उपरांत ताणें शांती समाधानाचो तो अपुरबायेचो एक संदेश दिलो आपल्या आपोस्तलांक आनी सर्व कोणाक तो भेटलो. आनी जेजून सांगलें तें उतरां, वसा आनी सगळ्या संवसाराक बरी खबर प्रगट करा, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां बाप्तिस्म दिया. म्हणटच जेजूचें मांस आनी रगत सेवतल्या आमच्या जिवितांत आमची ती बदलावण आमी दाखोवंक जाय. पयल्यान पयलें आमी थोड्यो संगती मतीन दवरया आयच्या दिसा हे फेस्ताचेर सोंच्या ह्या संदर्भाचेर. पयल्यान पयलें आमी जेजूचें मांस आनी रगत सेवल्या उपरांत जेजू बरी जावंक आमी प्रयत्न करचे. आमच्या नडत्यांत, आमच्या चिंतपांत आनी आमच्या हर एका संबंदांत आमी जेजू बरी जावंक प्रयत्न करचे. दुसरें, आमी जेजूचें आनी एक ताबरनाकल जाता म्हूण सांगल्यार आमी जाणाव मरयेन जेजूक आपल्या कुसव्यांत, आपल्या गर्भांत 9 म्हयने ववयल्ल्या वरवीं मरी जावंक पावली जेजूचें पयलें ताबरनाकल. फर्नात आसतना मेळटात आमी पळयता ताबरनाकल कसलें तें. थंयसर आर्क पेटी भितर देवान दिल्ले ते 10 उपादेश आसले. नव्या तस्तामेंतांत ताबरनाकलांत आमी कितें दवरता? जेजूक दवरता. कुमगार थंयसर आसा, जेजू जिवस थंयसर आसा. म्हणटच आमी जेजूक सेवता, म्हणटच आमी आनी एक ताबरनाकल जाता. तिसरें, आमच्या जिवितांत आमी जेजूची कूड आनी रगत सेवल्या उपरांत आमचे थंय
दैवीक जिवीत उपजता म्हणल्यार कांय दुबावना. दैवीक जिवीत म्हण सांगल्यार कितें? जेजून सांगलें उतरां, ताका निमाण्या दिसा हांव जिवंत उठयतलो म्हण. म्हळ्यार कशें आमी जेजूक सेवतांगी, जेजूचेंच जिवीत आमचें तें आसा जाल्ल्यान कशें जेजू मरण पावलो आनी जिवंत जालो, तशें आमी निमाण्या दिसा जिवंत जातले. जेजू आमकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. चवथें भोवस गरजेचें जावन आसा, आमी जेजून केल्लीं तीं अजापां करूंक शकता. कसलीं अजापां करचीं? अजापां म्हण सांगल्यार आमकां कोणी मरण पावल्याक जिवंत उठोवंक आमच्यान साध्य ना, तें देवाचें काम. पूण आमच्या हर एका दिसपडट्या जिवितांत केदळा आमी मोगाचीं उतरां वमतांगी, मोगाच्यो करण्यो वमतांगी, मोगाची करणी आमी करतांगी, थंयसर जेजूस आमचे मुखांतर आमकां प्रेरीत करून जेजूचींच तीं कामां आमी करूंक शकता. आनी अशें आमी जेजूची कूड आनी रगत सेविल्ल्या आमचे मुखांतर ही अपुरबायेचीं अजापां घडटात. कसलीं अजापां म्हणयत? आमी कोणाच्या जिवितांत एक बरेंपण हाडलें, बरें उतर आमी उलयलें, ताच्या जिवितांत सवस्काय आमी हाडली, समाधान आमी हाडलें, आनी एकल्याच्या जिविताचे कश्ट आमी उणें केले. हीं जावन आसात साद्या जिविताचीं भोव अपुरबायेचीं अजापां. आनी हीं अजापां आमी केल्ल्यान आमी जावंक पावता जेजूचे खरे शिश. कोण म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता तो सस्नाक जियेतलो आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. मोगाळ बाबिनो, हें फेस्त आमी आचरसूंच्या संदर्भी मोतीन दवरया. आमच्या जिवितांत पवित्र येवकरिस्त आमी भेटयत आसतना आमकां गरज आसची ती कुरपा पातकांतले आमी पयस रावून जेजूच्याच ह्या अपुरबायेच्या कुडी आनी रक्तांत आमी भाग घेवन आमी आनी एक कॉर्पूस क्रिस्ती म्हण सांगल्यार आमी आनी एक क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावंक पावतल्या ह्या संवसारांत, आनी जेजूची बरी खबर प्रगट करून ताचें राज आमी विस्तारावंक पावतल्या. ह्या कृपे खातीर आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमी देवा लागीं मागया. आमेन.